नाव तुषार गांवस. हेच पाळ्या गांवचो हांव एक तरणाटो. हे तरणाट्याक जेन्ना मुखार काडपाक हांव कसो सवलो तो सांगता तुमकां. आयज तुमी म्हाज्या सायडीक पळोवंक शकता श्याम गांवस. जेन्ना 2021 हांव ताका पळयतालो तो एकलोच पाळ्या गांवांत पेपलेटी वाटीत भोंवतालो. तेन्ना हांव तर सुद्दां जॉयन जावना आहलो, पूण ताका पळोवन म्हाका उमेद दिसली की हो भुरगो कितें तरी करूंक सोदता, हे गांवा खातीर हे गोंया खातीर कितें तरी करूंक सोदता. तेजे थ्रू हांव आमदार विरेशा फुडें पावलो. आनी आयज तुमी पळयता आमच्या गांवांत जेन्ना जेन्ना आमी कितें त्रास काडले आनी हे BJP सरकारान आमचे कितें संकट हाडले, आयज तो राखणदार कसो आमच्या गांवांत उबो रावलो आनी जे संकटां पयस केली. आनी आयज आमच्या मुखार आहा SP ब्रागांझा, जे ZP सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीचे कॅन्डिडेट. आयज ते म्हाज्या आवयचे वयाचे, पूण जेन्ना आमी तेजे फाटल्यान भोंवताले, तेजे वांगडा भोंवताले, आमकां तें दिसना आहलें की ते आमच्या आवयचे हेजीचे कशें ते आमच्या वांगडाचेच कशें दिसता. कित्याक तेजें डेडिकेशन, तेजे एफर्ट्स, तेका जी उमेद, ती जी भावुकताय आहा लोकां खातीर, तेका ती दिसून येताली. आनी 15 दीस ते न थांबता हे गांवांत भोंवले आनी लोकांक तेणी दाखोवन दिलें की आपूण ह्या गांवा खातीर कितें करूंक सोदता आनी सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सी कितें करूंक सोदता. खूब वर्सां जालीं. 2012 ते 2022 BJP सरकार आसलेलो. हे BJP सरकारान आमच्या पाळ्या गांवांत 1 दीस 2 दीस आमकां 3 दीस उदक नासना आहलेलें. पयऱ्यान उदक येतालें. बायलां आमची वोट जाकून सकयल कोळसुले घेवन, बालदे घेवन, भुरगे कामाचे येवन तिच्या वांगडा रावताले. जाणटेले जावं सुद्दां ते आमच्या गांवांत बांदचेर येताले, उदक व्हरताले. हे त्रास 10 वर्सां ह्या लोकांनी काडला. जरी तर गव्हर्मेंट आसून हे बारीक लोकांक त्रासान घालूंक शकता, हे लोकांक उदकाक तानेर उडोवंक शकता, जाल्यार तेंचे कडेन हे सांबाळपाक कित्याक जावना लोकां खातीर. आयज आमचो आमदार विरेश बोरकर ओपोजिशनान रावन तेणी आमकां आयज उदकाचो सकाळ सांजचे दोनूय वक्तार उदक येता. आनी आयज तेज्या कृपेन सगळी आमची तान भागता आनी आमकां खंयचेच लोकांक हांगासर बांयचेर येवचें पडना. कितले वर्सांच जाले आमी त्रास काडलेले, आयज खंयचे तरी ते त्रास कमी जाल्ले आहा. रे मोला काळजांसून पाळ्या लोकांच्या वटेंतल्यान तुका देव बरें करूं म्हणटा. दुसरें म्हटल्यार जेन्ना जेन्ना गांवच्या लोकांनी आमच्या उलो मारलो, तेन्ना तेन्ना आमचो आमदार विरेश बोरकर आमच्या वांगडा रावलो. अशी म्हण आहा, जे गांवांत हांव एक जोल्म्याच्या फॅमिलीसून हिस्ट्रीसून बिलोंग करता. आमचो आयज हनुमान कुंकळकर आमचो जोल्मी आसा गांवचो. अशें म्हणलें जाता गांवच्यो ज्यो शिमो आसा, ह्यो ज्यो शिमो राखणदार राखता. आनी राखणदारांक जर तर सांबाळटले जाल्यार गांवच्या लोकांनी ताका तेंको दिवचो पडटा. आयज जेन्ना जेन्ना आमचे गांवचे प्रसंग येयलो, फाटलो प्रोजेक्ट जो दोंगराचेर येवपाचो आसलेलो, चेंज ऑफ झोन, हो चेंज ऑफ झोन कोणी हाडलो तो पयलीं सांगता तुमकां. जे आयज एसेंब्लीन इलेक्शन जाता, कॅबिनेट जी मिनिस्टर आहा जावं MLA आसा, तेंच्यांनी हो प्रपोजल घातलो चेंज ऑफ झोनाक. 39A नांवाच्या नांवार हो गांवचेर व्हडलो प्रसंग हाडलो, गोंयचेर व्हडलो प्रसंग हाडलो आनी गांवचे गांव दोंगरचे दोंगर शेताची भाटाय काबार करपाचो प्रयत्न केलो. तेन्ना आमच्या गांवच्या लोकांक सगळे भायर सरचे पडले. हो कोणी हाडलो प्रसंग? BJP सरकारान हाडलो. आयज पाळ्या गांवच्या लोकांनी चिंतपाची गरज आहा, जे सरकारान आमकां रस्त्यार हाडलो झगडपाक, जे दोंगर आमकां सांबाळपाक जे आमकां भायर काडले, वतान आमची बायलां जावं भुरगीं जावं जाणटी जी पणजे गेली, आयज तिंकां वोट मारपाचो काय ना हे गांवच्या लोकांनी चिंतपाची गरज आहा. का आमचे SP ब्रागांझाक जे आमदारान आमचे राखणदार कसो गांवांत उबो रावन हो पयस करपाचो प्रयत्न केला आनी आजून तो होल्डार आहा, हो लोकांनी चिंतपाचो गरज आहा वोट कोणाक मारपाचो तो. सो हांव मागतां लोकां कडेन की तुमचो वोट तुमी सांबाळात आनी आयज जो राखणदार कसो उबो रावला आमच्या गांवांत, आयज आमी ताका तेंको दिवपाचो गरज आहा. राखणदारांक जर तो सांबाळटले जाल्यार आयज जो श्री सातेरी देवीन आमकां राखणदार दिल्लो आहा ताका सांबाळपाची गरज आहा. आनी ते जे भुरगे आयज जे तेणी आमकां दिला की गांवा खातीर जे की वावरपाक फुडें सरलेले आहा ताका वोट दिवपाचो गरज आहा. आतां डेव्हलपमेंट कामां रिलेटेड उलयतलो जाल्यार फाटल्यान तुमी पब्लीक टॉयलेट पळोवंक शकता. ही पब्लीक टॉयलेटीची हालत सामकी काबार जाल्ली. काबार म्हळ्यार काबार. लोक वचपाक इट्टाले, उदक नासना जालें सारकें. ते
बालदे फुटलेले असताले, दारां फुटलेली असताली, बसपाक सुद्दां सारकें मेळना आसलेलें. आयज लोकांक इतली उमेद दिसता की आयज ती टॉयलेट बरी परिस्थितीन आहा आनी खंयच्यान तरी आयज सुशेग मेळटा की कित्याक हांगसर गांवांनी जर घरां तेंकोन आसले कारणान थोड्यांक टॉयलेट बांदूंक मेळना. आयज ती टॉयलेट आमकां दोळ्या मुखार दिसून येता आनी आयज खंय तरी आयज लोकांक बायलांक आमचे सुशेग मेळ्ळलो आहा आनी बरे भशेन आमी ते टॉयलेटीन वचूंक शकता. हो रस्तो जर तर पळयलो जाल्यार हांव केन्ना पळयतालो की हो केन्ना रस्तो जातलो, केन्ना अर्जो रस्तो जातलो. 15 वर्सां जालीं, 25 वर्सां जालीं हो रस्तो केलेल्याक आनी हेजे पयलू सगळे हड्डे पडलेले. आमी पळयताले हांगा कितले भुरगे होणकुलान पडून तेंचे एक एक्सिडेंट सुद्दां जाल्लेलो आहा. पूण आमदारान ठाम रावलो आनी हो बारीक रस्तो आसतना सुद्दां हांगसर हॉटमिक्स करतना भरपूर आमकां त्रास जाताले. पूण रातभर हांगा हॉटमिक्स चलोवन हो रस्तो तयार जालो आनी आयज आमच्या लोकांक हो बरो भशेन रस्तो आमकां पळोवंक मेवता. तशेंच जेन्ना टावराचो इश्यू जालो इस्कॉला कडेन, आमदाराक आमी 12 वरांचेर फोन मारलो की थंय टावराचें काम चालू आसा. ते गव्हर्मेंटाचें परमिशन घेयनासतना टावराचें काम चालू आसलेलें आनी इलिगल म्हणूंक शकता तूं. 12 वरांचेर रातचे पांयांच्या लोकांक वांगडा तो रावलो, उलो मारता धांवन येयलो आनी ते एसंब्लीन बोर्ड मारून आयज ते टावराचें काम बंद उडयलें. आनी आमकां खंय तरी एक दुयेंसां ना जावं कितें ती वायट परिस्थिती जावपाची आसली ती पयस केली. आयज आमी पांये गांवचे लोक आनी हांव पांये गांवच्या लोकां वटेंतल्यान खरें काळजा मनानसून आमदार विरेशाक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जेन्ना जेन्ना आमच्या गांवच्या लोकांनी ताका उलो मारलो तेन्ना तो आमच्या वांगडा रावलो. आनी हांव पांय वट्याच्या लोकांच्या वटेंतल्यान सांगूंक सोदता आनी एक आश्वासन दिवंक सोदता, आमी हे येता त्या ZP इलेक्शनाक जे बाय SP ब्रागांजा जे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीचे कॅन्डिडेट आहा ताका हांगा मेजॉरिटी दितले. आनी हांव मागता पांय लोकां कडेन, आमी टायम आसा आमचो येयलो आसा आमदाराच्या वांगडा रावपाचो आनी 2027 हो गांव सांबाळपाक आनी हे गांवचे दोंगर सांबाळपाक, गांवचो फ्युचर सांबाळपाक, गांवची रायट्स, गांवची आयडेंटिटी, गांवचे ट्रायबलांक आनी गांवची संस्कृताय, गांवचे एनवायरमेंट, गांवची बायोडायवर्सिटी, गांवचे इकोसिस्टम, गांवचे नॅचरल हॅबिटेट हे सगळे सांबाळपाक 2027 परत आनी एकदा उजो जो राखणदार आमचो विरेश बोरकार आहा ताका निवडून हाडचो बरे मतांनी. देव बरें करूं.